यामन इन ब्रीफ सगळें एक्सप्लेन केला. पेडणे तालुक्यात म्हणजे स्पेशली माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें कितें 39A आनी 72 अंडर कितें कितें कन्वर्जनां जाल्यात ती. सो हांवें 8 दीस पयलीं सुद्दां म्हटलेलें की हें जावंक जायना पेडण्यान म्हणून, आनी एवेरी केल्लें डिपार्टमेंटाक DCP डिपार्टमेंटाक की कन्वर्जन जें आहा तें जावपाक जायना. कित्याक जेन्ना झोनींग प्लॅन पेडणे झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना अशेंच सगळे आख्खे पेडणे कन्वर्ट जाल्ले आनी व्हडलो इशू जाल्लो, लोक रस्त्यार देंवलेले. आनी आयज परत पळयता जाल्यार पेडणे झोनींग जें जाला तें हे सेक्शनान 39A आनी 72 अंडर जाला. आनी आयज पळयता जाल्यार तूं सगळे दोंगर, सगळे शेतां ही कन्वर्ट जाल्ली आहात. आनी तुमी पयलें हरमला कितें जालां तें, हरमला सगळे लोक भायर सरलेले आनी तेन्नाय तो इशू जातकच मागीर रिवोक केले. पयलीं प्रोविजनल म्हटल्यार रिवोक केलें आनी तेतूनच 39A म्हणजे 39A अंडर तेणी 3 लाख स्क्वेअर मिटर डिपार्टमेंटान केल्ली. आनी ते करता आसतना बाकीचे जेन्ना हांवें इन्फॉर्मेशन काडली ते तुमी पळयता आसतले सगळे कितले आहात ते पेजीस कितले आहात ते, म्हणजे ऑलमोस्ट 238 प्रॉपर्टीज कन्वर्ट जाल्यात. टोटल कितलो एरिया जाता हो? सांगता 238 प्रॉपर्टी. आनी नांवां पळयशात जाल्यार सगळे भायले नॉन गोवन आहात. आनी एरिया बारीक ना, 1,50,000 2 लाख ही एरियाज कन्वर्ट जाल्या. आनी हेतून शेतांय इन्क्लुडेड आहात, परत CRZ एरियाज इन्क्लुडेड आहात, परत दोंगर NDZ हे तुम्ही पळयता आसतले सगळे हे जाला ते सगळे हे सायडीन पळयात, हे तुमकां दिसता आसतले हांगासर हे सगळे NDZ सगळी प्रॉपर्टीज. आनी टोटल एरिया जाल्या पेडणे तालुक्यात ती 60 lakhs 60 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाला. 60 लाख म्हणजे चिता पेडण्यान 60 लाख कन्वर्ट जावप म्हणजे पेडण्या म्हणटात ते आख्खे दोंगर दिसतात ते सगळे कॉन्क्रीट. थोड्या दिसांनी कॉन्क्रीट आयज आमकां दिसता आयज फक्त कन्वर्ट जाले. फाल्यां जेन्ना हे इन्व्हेस्टर सगळे जर आपले विलाज प्रोजेक्ट व्हडले व्हडले काडटले जाल्यार आख्खे दोंगर हे काबार जातले. आनी हे आमी करूंक दिवचे ना पेडणेकार. कित्याक हे पयलीं आमी फर्म डिसिजन आहलो, हांव म्हाज्या डिसिजनाचेर अजून कन्वर्जन हे जावंक जायना. तुमी कितें आहा ते कायदेचेर सिस्टमॅटीक कितें ते करा. नो डावट डेव्हलपमेंट जाता पूण धाकट्या प्रमाणान येदे व्हडले डेव्हलपमेंट पेडण्याक नाका. आनी आमी पेडणेकार आहात ते कोण उगी रावचे ना. कित्याक हे गोश्टी आहात ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. डिपार्टमेंट हे अन्याय करता आमच्या पेडणेकारांचेर. हांव नको तुमी काल पणजेन आख्ख्या गोंया खातीर 39 आनी 72 लागून इशू जाला. सो गोंया हे जातले पूण खूब जाणांक खबर ना. इवन काल मिटींग घेतल्या तेंकाय खबर ना पेडण्यान कितली जाल्या ती. सो पेडण्यान हांव 60 लाख स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाले. चड कन्वर्जन जाला ते म्हाज्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाला. आनी हे आयज CMन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांवें सांगलां हे आमकां पेडण्यांक फुडें त्रासदायक आहा. आनी आमकां लोक हे म्हणजे एज अ MLA आनी फाल्यां सकाळी इलेक्शन्स जेन्ना आसता तेन्ना दारार आमकां लोक उबे करून घेवन आमकां चपलांनी मारतले हे जर जायत जाल्यार. सो हे करपाक जायना आनी हे रिवोक जावपाक जाय म्हणून आयज हांवें रिप्रेझेंटेशन म्हाजें दिल्ल्या ऑन बिहाफ ऑफ एंटायर पेडणे तालुका. आनी हे बेगिनात बेगीन कॅन्सल जावचें.